हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मग छाबा बहिणीनो काल हांगा एक कावन्सिलिंग आयिल्ली आनी ती माव आयला सून आयल्या माय आयल्या आनी ल्हान भुरग्यांक हाडून थंय आयलां आनी येवन हांगा रडटात जेजू मुखार हांगा रडचें पळयलां मागीर म्हाका ती येवन कावन्सिलिंगान ती रडली कितें म्हणून सांगल्यार णव आयिल्लो खंय एका म्हयन्या पयलें आनी एक पयल्या हप्त्यान ते 4 दीस तांचे चुट्टालो खंय 4 दीस 4 दीस आनी 4 दीस आयले उलोवचें बार येवण घे कितें खालें कशें तें इल्लीशी बिस्कीट इल्ली चॉकलेट हाडलां खंय आनी हिणें मायन सांगलें इल्लेशें बिस्किटां चॉकलेटां दिलीं आखा खाताना खाल हिंगा आंबट जाता खंय चॉकलेटां खातानाय बिस्कीट खातानाय पयले फावटीन 2 वर्सां फाटीं पयले फावटी आयिल्लो खंय जाल्यार चॉकलेटां खाताना गोड जावचें बिस्कीट बारी रूच ते आतां बिस्कीट चप्पे जाता खंय आनी चॉकलेटां तोंडाक घालताना मोन आंबट जाता खंय वंख्याम जाता खंय मागीर नाका तुमणांनी खावना खंय दवरलें खंय मागीर हाका नुमोण जावचें खंय मागीर वो नांतना उलयलां ह्यो शब्द उलयना कितें म्हणना कांय म्हणना फक्त हेचें चारू एकाडे पळोवन थारेचें चलोवन तेचें खंय मोबायल काडून राती चलोवन तूं भायर येचें खंय पयलें बिलकूल भायर वचनासलें आतां बेश्टें भायर येचें खंय चलोवन खंय येचें खंय आनी येवचें न्हिदचें खंय आनी उलयना कांय ना 3 दीस मात 4 दीस घरा रावलो मागीर घरांत ना मागीर हेच्या पयल्या दिसा आयला खंय हांगा येवन येताना एक गेल्लो 2 दीस नातना खंय मागीर येवन वस्तुराणी पुरावन गेला खंय ताची वस्तुराणी पुरा मागीर हेच्या पयलें येवन हांव येता फाल्यां हांव ना म्हण सोप धुवन आलो खंय हांवे कडेन बायले कडेन तें येना आनी सीदा गेला तसो गेल्लो मनीस एक 5 पयशे येना कांय ना 3 म्हयने जाले उलांड येना पावला म्हणना कांय ना मागीर मागण्या आनी प्रार्थना पळयतना तुमी खालें म्हणटात हाका खालें म्हणटात वय पळयलें की तो थंय थावन येताना ताच्या आनी एका फ्रेंड आवट थायला तो फ्रेंड न्ही फ्रेंड तांच्या घरा रावलो आनी ताच्या सांगातात गेला हांगा बायलेची गत पळया आनी एकलें आसा सांगाता थंय ताचे वटूत थंय ना ताचे वटूत गेला गुळ्ळो पिशे परत ताका हाका एक बिरमोत म्हणली आसा गे मनशांक हें धरून खाळीच देव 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 केदाळा म्हणी देव वळखता गे देव स्विकार करता गे धरून खाळीच मनशाचें तसान करता गे देव पासान करता गे धरून खाळी ह्या नमनेच्यान धरून खाळीच आनी एकल्याची बिरमोत म्हणली ना गे म्हजे बरीत आनी एक चेडूं आसा ताका भायर खाजर करून दिलां म्हणून हाका ह्या बायल मनशाक चोरी समजना गे हाका समजता ताका समजना खंय लिंपला आमच्या जिवान पळय बिरमोत नातल्यान खावली धरून कुड्ड्या पळोवन ताका दोळे दिसनात गे आनी वळवळचे हांगा ताच्या बायलेन वळवळच्यान ताणें पयशे धाडना घरा कितले कश्ट जातात म्हूण आवय बापाय आनी पुरा इतल्यान ताणें हाका शिकोवन वयर करून वोट करून धाडलां आतां दवन काडोवचें दमन काडोवचें थंय सोमाक कितें बिरमोत म्हणली ना गे एक बिरमोत म्हणली नातल्यान खाळीच तें धरून खाळीच न्ही देव पासान करता कितें देव कसो सोंसता पळयात देव पासान करिना तें तो वांजेलान सांगता आनी तशें जाल्यार कुड्ड्यां पावण जेजू गूण करूंक आयिल्लो कुड्ड्यां पावण म्हळ्यार कोशार्दाचें कुड्ड्यां पावण देव कोशार्दाचें कुड्ड्यां पावण कोशार्द म्हळ्यार दड्ड जावन गेलां कुड्ड्यां जावन गेलां आयकना ताका दड्ड जावन गेलां आयचे श्लोक सांगता आयचे पयल्या वचप जाल्यार श्लोकान हालेलुया हालेलुया म्हणटा श्लोकान देवाक कुड्ड्यां पावण गूण कर म्हणलें श्लोक आयचे म्हाका भारी बरें जालें कुड्ड्यां पावण ताचें कोशार्दाचें धरून कोशार्द कुड्ड्यां कोशार्द तूं समान कर म्हणून प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून आयच्या वचपांत जेजू कितें करता पळया जेजू आयचे वचपण्या मार्काचो वांजेल 8 अध्याय पयल्या वचपी 8 अध्याय दुसरो वचपी 8 अध्याय वांजेल 8 अध्याय 20 आनी 2 तावन 20 आनी 6 20 आनी 2 तावन 20 आनी 6 वाचया वय कुड्डेपण पळया कुड्डेपणा विशयी जेजू खान करता पळया अशें ते बेतसायदाक येवन पावले थंय थोड्याच जाणांनी एक कुड्ड्याक जेजू सरशी हाडलो एका कुड्ड्याक जेजू सरशी हाडलो आनी ताणें ताका आपुडी जय म्हणून ते परती लागले जेजून त्या कुड्ड्याचो हात धरून ताका हळले भायर आपोवन व्हेलो थंय ताच्या दोळ्यांक तिंपी लावन ताणें ताचेर आपले हात दवरले आनी कांयपणी तुका दिसता म्हणून ताचे लागीं विचारले आनी ताची दिश्ट फाटी येवंक सुरू जाल्ली तितलीच ताणें जाप दिवन म्हळें मनीस म्हाका दिसतात पूण रूख सल्ल्या बरी म्हाका दिसतात मनीस दिसता पूण रूख सल्ल्या बरी म्हाका दिसतात म्हणाले
तवळ जेजून परत्यान ताच्या दोळ्यांचेर आपले हात दवरले आनी तेदवा ताका सारकें दिसोंक सुरू जालें. तो बरो जालो आनी आतां सर वस्तू ताका स्पश्ट दिसोंक लागल्यो. आतां परतून ताका स्पश्ट दिसो मनीस दिसले. कुड्डा आसलो पयला तें मनीस दिसता पूण रुखा बरी दिसता न्हू म्हणून खाली गायऱ्या दिसता समान दिसना. थोडे टी संजेच्या वेळार गाय ती आसा ती गाय गी रडो घेवन कळना वय न्ही गी गाय गी पाडो गी रडो घेवन कळना. तशें पयस आसल्यार अशें गायऱ्या खळो खळो पडटा गाय कायला कळना. तशें आतां हाका कुड्ड्यांचेजून आपण दिश्ट दिली दिसता दिसतात मनशां वय वय दिसतात. ती आकय ती व्हडली माई आनी ती मावशी पूण ती केशे म्हाका रुखाबरी दिसतात कोल्या कोल्या दिसतात म्हणून. पाचव्यांक कापड नासल्यार रुखाबरी दिसतात वय तांबड्यांक कापड नासल्यार चिंचे रुखाबरी दिसतात. तशें मग इंगड इंगड दिसता हें खाले गजाल म्हणून ते म्हाका समान दिसना कळलें म्हणून जेतून खाल करता जाल्यार परतून पडटा वय मुखार या. आनी जेजून ताका घरा फाटी धाडन म्हळें हळ्ळेक बी वेशी जाल्यार ही गजाल कोणायकी सांगिनाका. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया. आतां आमी पळया आतां पळया आमचें काळीज धरून धरलें काळीज. आतां दिश्ट जेजून दिश्ट दिल्लें म्हळ्यार खालें काळजाची धरून गाय. काळजाची धरून गाय म्हळ्यार आतां शेजाऱ्याक वो तितल्या पयस ताचें घर त्या चेडवाचें घर वो खासदार जाला दुर्बळ चेडवा घरा हाडलां इनकाम ना. आतां थल्या चरक्याक हांवें हें करून घरा पयशे 3 म्हयने दंड नासल्या ताची गत पळय. ताका तांचे पटाक नासले आनी वळवळचे भुरग्याक फीस बांदीचे धाकटो भुरगो इसका लागात LKG पडना ताका फीस बांदीचे आवय वखदाक बापाय हुशार ना ताणें दिजे नाका घरा 3 म्हयने ताणें पयशे धाडना म्हणून रडोना तांकां काल करचें म्हणून. तर हाका बिरमत नांगी त्या चेडवाक दंड दवरल्या त्या न्हवऱ्याक दंड काडयला आनी एकल्या चेडवाक तें खाजारी चेडवान तें करचें गे बा धरून काळी जितल्यान धरून घे काळीच देव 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 पसंद करता गे पुरा. पळया आमचें जिवन शाश्वत गे पळया. तशें देखून ताका खाण आसून आयकना म्हळ्यार ह्या नमणेरांचे कश्ट दूख रडतात सांगतात आनी पुरा ताका आयकना त्या चेडवा आनी एकल्या चेडवाक ह्या चेडक्याक आयकना गे. कितल्यान धरून जाला म्हळ्यार चेड्याच्या आनी त्या चेडवाच्या काळीच. कान पळय केप्प्या जाल्यात पळय दोळे पळय कुड्डे जाल्यात पळय दोळे आसून जायना दिसना हांकां. कोशार्थ कठीण जाला. देखून आपण गुण कर देवा म्हणचे श्लोक सकाळच्या मिसाचे श्लोक. तशें देखून जेजू धरून धरलें काळीज आनी जेजू खाल करता धरून काळीज म्हणटा जेजू तूं शिसांक जायना शीस जेजू लागी हाडटा ताका. देखून थोडे वटेन कठीण शीस सैताना जोडयतात पळयलां आमी. आनी बेदरून हात पांय येनातल्या कितल्या वर्सांत हांव चोडला म्हजे कडेन पयशे नात भांगर रुपये ना म्हजे कडेन जेजूच्या नांवाचें बळ आसा जेजूच्या नांवाची कुरपा आसा ती तुका दिता पवित्र आसा त्यो पवित्र म्हणजे उठाणी वचू जेजू तेंच्या नांव उठाणी उठून चल्लो की तो तितल्यान पावर आसा. पूण मनशाचें धरून काळीज पळय तांचेर न्ही जायना. ह्या चेड्याक आतां हाडल्यार त्या चेडवाक ज्या पात्राबाचेर पळय बदलून दी पळय ती ताका सरस्वत देवान ताचें काळीज बेतीचें त्या चेडवाचें त्या सरस्वत देवान ताचें काळीज फुटयचें तो मनशार न्ही जायना. तोवल्यान धरून पात्राचें गडाय पातूर जाल्यार बाम धरून फुटय तोवल्या चेडवांचे कठीण काळीज फुटोवंक जायना. थोड्या चेड्यांचे काळीज फुटोवंक जायना. खोल्यान घट आनी पातोळ जालां त्या परवराच्या धरून काळजाचें धरून काळीज. हेरांची बिरमो दिसना हेरांची पिडा दिसना आवय बापायची 9 म्हयने वयले आवय कश्ट जाता डायबिटीसान वखदां म्हूण रडटा ती. पळय गे हांकां थंय पयशे इतलो सांबाळा त्या चेडवाक इतलो सांबाळा ताका सांबाळा हांकां इतलो सांबाळ जाय की चायनीज हॉटेलांत गे हेरांच्या वळवळ्यांचे हेळ्यांचें रगत पिवन लिचस म्हणटा लिचस म्हळ्यार कांडे टांबळे हेड्यांचें रगत वडटा जळारी तोली जळार ती एक ती कठीण चेडून जाय ताका 2 खांड्याले काजारी मनीस तें पळया. तशें आतां कळ्ळें तुमकां धरून काळजाचें. देखून धरून काळजाचें काळीज पळय जेजू पयल्यान गुण करता हेपटी गुण केल्ल्याच्यान ताका दिश्ट आयली बा गेपट्या पडल्याच्यान दिश्ट येवना इल्लीशी आयली. देखून जेजून खाल करचें परतून पडलें जेजून परतून पडल्या परतून समा पडून ताच्या दोळ्या पडून अशें करून मागणी म्हणून जेजून ताका गुण केलें. थोडी वटेन दोदोवन थवळ देखून थोडी काळजांत थंय येल्यार हांगा येयल्यार न्ही तांकां जेजू सरशीन हाडल्यार मात्र समाज जाता मनशा सरशीन न्ही जेजू सरशीन येता न्ही जेजूच ताका दुसऱ्यांनी कोणें तांकां हें करूंक जायना. थोड्यांक देवानूच तांकां हें करचें गुण करचें शिवाय दुसऱ्यांनी जायना. देखून ताका आमी जेजू सरशीन हाडिचें मागण्यान एक जेजू सरशीन हेपटायल्या पुरो गे तोळेचे हांगा आमी एकल्याचें पियोन सोडयलें कितल्यो जावन सोडटात एकलो तो मोठो चेडो ताका लॉरी आनी आसात खंय आनी थोडे जिम आनी करता खंय ताका पळयतना आमकां दम्म धरल्यार जाता. तो जिम्माच्या चेड्याक हाडून बसयलो
ताणें पाद्रबान पंचायत करता आमकां सोडा तुम्ही मदें पडनाका तुमी मारले गे मेज फुटल्यांक घेयना आनी म्हाका येवन म्हणाले हांगा फादर तुमचे शांटा घेतो येता हिंगी ताणें पाद्राबाक तुमी तुमचे पळय आमकां सोडा म्हूण जाग्याचे उलोव वचना म्हजे विचार तुमकां नाका म्हूण पाद्रा मेज हांव डाब मारलें पाद्राबाच्या पाद्राबा आंखान पडलें तीन फावट फुटल्यांक चिरल्यांक मेज तोल मारलो तो जिम्मू करसो दम्मा आसलो आमकां दम गेल्या पुरो जाता पळयतना मागीर म्हजे अशें आयलो ताका पळयतना हांव खामता म्हाका पळोवन तो खांपलो तसो इश्ट सांगत आपण आवय येयली बापाय येयली भयण येयल्लें मागीर भोवजी आयिल्लो मागीर ताचे दोग जाण इश्ट आयिल्ले ते म्हणाले आनी ताणें तुळोवचे इश्ट क्रिस्तांवचे ते तुळोवचे दाणे अल्प मेज रड्ड मारताया मेरे गुरुकुल तू इंचे चाहताया इंचे तू ये आनीक इज्जी हारेन तू ना इंचांडी हांव ताका पळोवन हांव हांगा अशें करून एक मॅच पटय जाल्यार म्हाका व्हड दिता मॅच तशें देखून हांव बियान कामतना आरेन तू दिवंक इंचांडी म्हणटा ते मागीर आयिल्ले म्हणटात म्हाका ते मागीर म्हणटात म्हजे कडेन आतां इतलो बरो जाला काय कोत्या आमकां कोंडा मातसान दांड दिता हांगा बरी गमचे खंयचे कुंकड आल्या कितें आसल्यार दांड दिता गुरकुले कोण करता म्हाका पाद बरी एक कोंबा जाय गी म्हणून तोलो बरो जाला आतां पियोन पुरो कांय ना पयलें ह्यो कोंबी येच्यो खंय आनी ते आमचो रावन ते बत्ता खंय अशें मिशीन गुंता खंय तर कोंबी गुंता खंय कोंबी गुल्ला बरी बत्ता खंय ती आनी सोरो पुरा पडोवन ताचो तुजो खंय अशें ती खंय त्याचे ती कोंबी कोणची खंय ना आनी एक बटली पिवून सो खंय आतां पडना देवान एकटे गुण केला पूण थोड्या आसात ओले सैतानाच्या कश्टाचे की अशे बारीक दिसतात ते ओलो जालो मोठो जालो म्हणी थोडे बारीक आहात अबो बारीक देऊन जात ते पिवून कितें सोड बिरांकोळ काळे काही लेवाणे इतले बारीक आहा पिवून मुठी घालता खंय पयशे दी म्हणून आनी मागीर सोडयलो आतां काल येयलो 7 दिसान पिवून खंय 7 दिसान पिवून खंय तांकां तो गुरकाराम म्हाका फोन करता फादर तूं कशें पाद सोडयलें आनी तशें खंय येल्यार सोडना तुमी कशें सोडयलें म्हणून तें सोडून म्हणलें वांजेलाच्यान पुरा मागीर इल्लें दुसरें हें आसात टॅक्निक्स आसात ते पुरा घालून करचें ते वर्क जाता थोडे वेळी तशें ताणें सोडलां आतां 8 दीस सोडलां आतां 8 दीस देवा आनी एक 8 दीस सोडल्यार पुरो एक दीस सोडल्यार मागीर इजी कंट्रोल करूं आतां 8 सुरूचे 8 दीस भयंकर ती मॅट पाशार जालें आनी सेकंड मॅट खंयचें परतून 8 दिसांचें परतून 8 दिसांक गेलें मागीर 21 दीस पियेना जाल्यार झोपूण जाता तशें कळलें गे आतां पळय आतां देवजू खरें म्हणटा ग्रॅज्युअल गुण जाता ग्रॅज्युअल ताचे दीस दिता एक हाडल्या उपरांत परतून हाडचे ग्रॅज्युअल निदान बरो जाता आनी जेजू 2 पटीन ताका गुण करता एकटेनी 2 पटी म्हळ्यार ग्रॅज्युअल म्हणून एकच पटीनी म्हणून आमकां थोडी पिडा आसात थोडी चिन्नां आसात थोडी वायट सकत आसा थोडी सवय आसात वायट सवयो त्यो ग्रॅज्युअल आमी सोडूंक ग्रॅज्युअल निदान एक इल्लोसो तेंपा उपरांत तशें देखून आनी एक पळय आयच्या पयल्या वाचपांत पळय म्हाका पयल्या वाचप बरें जालें आयचें उत्पत्ती ग्रंथांत 8 उत्पत्ती ग्रंथ सुरूचो उत्पत्ती ग्रंथ 8 अध्याय 8 20 आनी 21 20 आनी 21 20 आनी 21 8:21 तांचो सांगता मनशाची आलोचन भुरग्यापणांत वाट सरस्वत देव सांगता आनी हांव पुर्तुगल धाडिना म्हणटा देव हांव पुर्तुगल धाडना ते वचून पारवो धाडटा आयच्या वाचपांत नोये पारवो धाडल्या क्षणांत तो उदक ताळी हाडून येता उदक सकयल गेलें उदक पुरा सकयल वचून रावलें आनी रूख पुरा दिसतात आनी रुखाचे अंकर हाडून येतात ताळी हाडून येता एक ती थाळी पळयता नोये बांदत लागी इतले वटेन कावळ्या धाडल्या कावळे कुतना कावळो कितें उना सांगा पळय ती मडीन कोणांनी तांच्यात पळोवन रावले स्वार्थ वो गेलो थाळी हाडून आयलो थाळी हाडल्याच्या उदक रावलो म्हूण कळटा मागीर दारूक ते करता आनी एक एक मातल्यो पयले भायर येतात इल्लें उदक हाडे मागीर सोमा उदक नासल्या कडेन वचून थारू रावल्या उपरांत एक खेत खायले म्हणटा वस्ती कांयो वासरां आमकां भायर येतात आर्कातान भायर येता मनीस भायर येता तशें आतां कळ्ळें आतां देव काल सांगता ते पळोवन देव पळयता लोकांक पळयता बिरमत पावता देव म्हणटा आनी मुखार हांव पुर्तुगल धाडिना कित्याक धाडिना ताणें मनशान वायट केल्यार धाडलो न्ही पुर्तुगल आनी म्हणटा धाडना कित्याक धाडना कितल्या वायट हे मनीस आतां भायर आयिल्लो परतून वायट मयदे वो आतां मनीस भायर आयिल्लो इल्ल्या तेंपान वायट करना गी भगवंत गी तो वायट करता देखून देव म्हणटा ही वायट आलोचन ताच्या भुरग्या मनशाच्या खंय जावन आसा भुरग्यापणार जावन आसा म्हणटा तें म्हाका बरें कळटा लागला वाचताना हांव मस्तू टॉक्स दिता हांगा भुरग्यांक कशें आयकोवचें गी म्हणून तुमकां दिल्यात कशें आयकोवचें बसता की सांगा पळय 4 देवाचे उतार वचताना कशें आयकोवचें सुरू कांद्याचे देवाचे उतार दिताना 4 आयकोवंक 4 हें
4 मिनटां पयलींल्यान खांदायचें म्हूण सांगल्यार पळय आमी सायलन्स करना आशेन येजे आशेजे ताका आशेजे दुसरें मेट ताका गामान दिचे भक्तीन तेन्ना लोक अर्दान वसताना येजरान वसताना लोकांना नमस्कार केलो अत्रेक फस्ट अत्रेक आनीचे आशेन येजे देवाचे उतर आयकून बेट्टे नजो आशेन अत्रेक आनीचे थोडी भुरगीं इस्कॉल येताना 90 कडचे 100 कडचे आशेन येतात ती भुरगीं बारीक करून शिकतात कारण म्हळ्यार ही भुरगीं खरमा दिशीन पळोवन वोट्टूक बॅकांदार घालून येतात ती शिकतात एक क्लासींत शिकनात आशा आसाचे देखून फस्ट आशा अत्रेगोन लॉंगींग डिझायर टू लिसन टू द वर्ड ऑफ गॉड दुसरें खाल म्हणून सांगल्यार भक्तीन भक्त तितकी आसाचे त्यो इजरा वसताना तो नमस्कार करता देवाक आराधन करचे भक्त आसाचे तिसरें खाल आसाचे अर्थ करून खाणेचे प्रेज द लॉर्ड देवाचे उतारू सांगल्यातना अर्थ करून मतीन अर्थ करून खाणेचे अर्थ करून त्याचा तूं आयकत आहे अर्थ करून अर्थ करून खाणेचे आनी चवथें वय देवाचे उतर आमी आयकल्या बरीत आमी खाल करचे पाश्चाताप अर्थ कर खाणेचे पाश्चाताप तो रोडलो लोक देव उतरता आमी देवा दुखयले न्ही हर एक देवाचे उतार वाचताना एक कलीम देव सांगता आमी देवा विरोध गेल्ले आमकां सात थोडे टीम बक्षाना विशयांत आमी बक्षिना देव चिंतून यो देवा आमी सूख केली म्हूण एक बिरमो दाखयनातल्या विशयान बिरमोच्या विशयान दाये दाखयनातल्या विशयांत आसता काय थोडे सत उलयनातल्या विशयान सताच्या विशयांत आसता एक टिमाचेर आसता वाचल्याक्षे आमकां खांदेचे खालदांत पश्चाताप हेजे रिपेंटन्स दुखेचे हे 4 तुमकां वाच जाल्यार म्हूण त्या समोर आयुश्य लोक सरतलो आज हें पुरी सरला मागीर ताणें सांगलें भुरग्यां खाल्याक देवान दंडा म्हणटा म्हळ्यार खाल्याक धाडचें लोकां ती वायट आसात केदां जावन आसा भुरग्यापणार थांब आसा म्हणटा आपल्या देवाच्या उतर वाचया जेनेसीस उत्पत्ती ग्रंथ जेनेसीस 8:21 सर्वेस्परान तिचो स्वादीक परमळ घेतलो आनी आपणा इतल्याक तो म्हणालो मनशाक लागून हांव पृथ्वीचेर परतून केदींच शिराक घालचो ना कित्याक भुरग्यापणांत हांवूच मनशाचे काळीज कोटें हांवें येदोळो नाश केल्ल्या परी ह्या फुडें केदींच सर प्राणयांचो नाश करचो ना पृथ्वी आसासर पोंपणे काळ आनी लुवणे काळ थंडी आनी गरमी उणाल आनी हिवाळे दीस आनी रात सदांच आसतली काल एक भुरगो आयलो आमचो बूक हांव खाला बरो येतालो आयलो आनी पॅन काडलें गीट घालून कितें वण काडूच्या भितर ताणें घालून जालें बाळपणां बंद केलें त्या खाले मुशान वचून उपराळी भुरगो म्हूण हाडला बाळपणांत हांव तो ताच्या आलोचना केल्यो कोठ्यो ते आतां त्या म्हज्या इश्टान पिक्चर आलें जेजू आलो जेजू काय मोदी येतालो बरें करचें जालें पॅन काडलें ल्हानपणांत भुरग्यां एक कार दोरा पत्र काडून ती भुरगीं वडटात पळय कोठे न्ही गुत्रांक भुरग्यांक करून वचो म्हणून गोत्ता आसा भुरग्यांक गुत्र नाय कोट्या काराक अशें फातर काडून गीट घालून वचो म्हणून गुत्र नाय भुरग्यांक ते वायट म्हणटा सूख म्हणून गुत्र नाय गोत्ता सूख म्हणून पण उजवता उज्या हात घालून दित घालना गोत्ता वचून देऊन कोट्या मनशाच्या आल कोठालोच्यान वायट करी जें म्हणल्यार केदारतावन आसा भुरग्यापणांत देखून काल्या बुर्तुगोल धाडटा आनी बुर्तुगोल धाडना तांणी समाज जावन दुसरी वाट जेवून धाडटा ताच्या पुताक धाडटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून आमी आमच्या देवा कर अर्गांदिव्या आमी देवा अर्गांदिव्यान जेजू आमच्या खातीर आयिल्ल्या खातीर आनी आमकां जेजून गुण केला ग्रॅज्युअली आमकां तो बरो करता एक आपल्या आपण गुण करता आमी जेजूक आमची प्रतिक्रिया दिचे जेजू तशें वसाचे आमचें उणेपण खरें आसा म्हूण वळखून घेवचें जेजूक तें सांगचें आनी ग्रॅज्युअली आमी परिवर्तन जावचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया